दीपक वास्को प्री मॉन्सून वर्काचे काम चालू केले आहे. सांगू शकता म्हाका एक मेसेज पळोवपाक जाय सगळ्या आमच्या वास्को MMC च्या सगळ्या वॉर्ड काउन्सिलरांक की असे जसे काम आम्ही चालू केलेले असा. हांवें जसे सगळे बींग काउन्सिलर हांवें जितले ऑपोजिशन म्हाजे आसले तांकां सगळ्यांक एक करून आमचो वॉर्ड डेव्हलप आनी वॉर्ड क्लीन आनी नितळ वॉर्ड आमचो दवरपाचो ठरयलेलो आसा. आनी ऑलरेडी मिटींग घेतली, ते मिटींग घेतले आपण आमी जसे डिसायड केले त्या प्रमाणे आमी ऑलरेडी काम केले आनी आयतून आमी स्टार्ट केलेले आसा काम. तुम्ही पळयतात आसा जे वॉर्ड नंबर 12 आनी जितली घाण आसतली, जितले रोड सायडीचे कचरो डंप आसा, जे मड डंप आसा, ती सगळी आमी काडपाक प्रयास केलेलो आसा. हांव एकूच विनंती करता, रिक्वेस्ट करता जे लोकांक जे कोण माती उडयतले जाल्यार तेंच्या चार फावटी चिंतपाक जाय. तुम्ही जर कन्सर्न म्हाका समज सांगले तर बीन काउन्सिलर म्हाका सांगले हांव तुमची माती जाग्यार वचून व्हरतलो, पूण तुमी हाडून जर रोड सायडीसून उडयले जाल्यार ताका तुमकां फायन पडटली. हांव तुमच्या प्रेसाच्या माध्यमांतून सांगूंक सोदतां. दिपा बाब, खंयतरी ऑपोजिशन म्हणटा की तूं बींग वास्को BJP मेळ्ळो फक्त तुज्या वॉर्डानूच पळयता, बाकीच्या जाग्यार तूं कांय कॅन्सन्ट्रेट करना, जावं 13-12-25 वॉर्ड आहा हे बाकीचे उलयता म्हणटा पळय ते एमटी वेसल्स. हांव सांगूंक सोदतां जे कोण क्रिटिसायज करता पळय तेणी स्वता आपण चिंतपाक जाय आपण कितलें काम केलां पळय. हांव गेलीं 5 वर्सां 3 टर्म जालीं, 15 वर्सां हांव सोशल फिल्डर आसा, 3 फावटी काउन्सिलर म्हणून इलेक्ट जाल्लेलो आसा, आतां हांव BJP ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हणून आसा. हांव ब्लॉक प्रेसिडेंट आसच्या पयलीं हांव हेच्या पयलीं काउन्सिलर म्हणून आसलेलो आनी आयज जें हांव म्हाज्या वॉर्डाचें काम करता एज अ काउन्सिलर म्हणून काम करता. म्हाका जें क्रिटिसायज करता पळय हांव ताका सांगूंक सोदतां तेणी खंयचें एक बारीक इलेक्शन जाल्यार इलेक्ट जा आनी यो तें नाय जाल्यार एटलीस्ट सोशल वर्क कर. हांव जेन्ना काउन्सिलर नासलो तेन्ना हांव सोशल फिल्डार आसलो, 10 वर्सां हांव सोशल काम करतालो. हांव अशें फिल्डार रोड क्लिनींग हांव चालू दवरतालो, म्हाजे कडेन भुरगे रोड क्लिनींग जावं, झाडां कट करप, प्री मॉन्सुनाचें काम हांव पयलींसून करतालो. काउन्सिलर आसतना खंय नासलेलो हांव. म्हाका जो कोण क्रिटिसायज करता तुमी तें नांव सांगिना म्हाका, पूण म्हाका खबर आसा कोण तो. हांव ताका सांगूंक सोदतां की तूं एकदां सोशल वर्क काम कर, बेश्टे प्रेसा फुडें कितें उलयलें म्हूण जायना, तूं काम कर आनी म्हाका दाखय. हांव काम करीत आसा, हांव फिल्डर आसा, हांव लोकां मदीं आसा. हांव BJP चो मंडळ अध्यक्ष आसल्या कारणान हांव फूल हांव जे आयज एक एग्जाम्पल सेटअप करूंक सोदतां. हांव काउन्सिलर BJP चे काउन्सिलर आसा, तांकां सगळ्यांक एक एग्जाम्पल सेटअप करूंक सोदतां. हे अशें हांव काम करता पळय तेंच तेंच्यांनी करपाचें म्हणून आपल्या वॉर्ड आपूण पिंड दवरपाक जाय. दिपक बाब, तुवें आतां सांगलें की 15 वर्सां जाल्यार काउन्सिलर आसा, यू हॅव बिकम BJP मंडळ प्रेसिडेंट ऑल्सो, आनी हालींच्या इलेक्शनान तुवें दाजी साळकर हे BJP परतें वास्कोन जिखोवन हाडलां. हाजे पयलीं तुवें कदंबाई हँडल केल्ली आसा. आयज खंय तरी MP इलेक्शनाचें जेन्ना बोवाळ चलता अशें आयकूंक येता की खंय तरी तुजे नांवाचें एक रेकमेंडेशन जाता, जावं पीपल वॉन्ट यू टू बी लायक अ कॅन्डिडेट फॉर साउथ गोवा, हाजें तुजें कितें म्हणलें? MP इलेक्शन हांव भारतीय जनता पार्टीचो निश्ठावंत कार्यकर्तो. भारतीय जनता पार्टीन जेन्ना हांव आमी पयलें नरेंद्र सावयकराक जेन्ना कार्य केलें तेन्ना आमी इलेक्ट करून हाडलें. सेकेंड टायम सुद्दां जेन्ना आमी नरेंद्र भैयान इलेक्ट कॉन्टेस्ट केलें पळय थोड्या मार्जिनान तो डिफीट जालो. पूण वास्को मतदारसंघान आमी फस्ट टायमूय ताका काँग्रेसी बरस हायस्ट मटींग वोटींग दिल्लें ना. सेकेंड टायम जेन्ना आमचें सीट पडलें तेन्ना सुद्दां आमी भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवाराक आमी हायस्ट वोटींग दिल्लें आसा, काँग्रेसीचे हांगा दिलना. आनी हेच्या फुडें सांगता येतो भारतीय जनता पार्टीचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसल्या कारणान वास्कोसून MP इलेक्शनांक वास्को मतदारसंघासून हायस्ट वोटींग वयतलें हें 100% आसा. आतां लोक कितें कितें म्हणटले, दिपक तूं तुका BJP तिकेट दिवंक ना, तूं हेका MLA इलेक्शन तिकेट दिवंक ना, तुमी दाजी गेल्या केले, हे फावट तुवें MP इलेक्शनांक बस, MP इलेक्शनांक बसप बिसप अशें म्हणटात पळय ते एक म्हणजे एक वेव कशी एक न्यूज करपाक प्रयास करता जाता. पूण सांगचें म्हटल्यार हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो, हांव पार्टी वांगडाच आसतलो आनी पार्टीचें काम करतलो. पार्टीन तुका समज चान्स दिलो तूं घेवपाक रेडी आसा? अवश्य पार्टीन समज आमकां चान्स दिलो जाल्यार हांव कितेंय काम करपाक रेडी आसा. ओके.
Thank you.